वेरे हो खेळ आयज आमच्या मुखार दवरला बरोवन एडमंड वाज आनी हाचो मुखेल कलाकार आमच्या संगताक आसा ताका सगळ्योट वळखता ताका जायतेच जाणांनी पळयला आसतलो तियात्रांनी जसो ताजी कांतारांनी खूब जाणांनी आयकला ताका सांगची गरज ना ताका इंट्रोड्यूस करून तरी भाशेन ज्यो नवे कलाकारां ज्यो आसा तांकां खातीर हांव तांच्या खातीर हांव ताका जें नांव सांगता हो जावन आसा बाब जो रोस जो कांतारांनी इतलो गुंतलेलो आसा आनी ताणें आख्खें आपलें जिवीत ह्या पालकाक दिल्लें आसा कोंकणी तर ताका आमी पयले सुवातेर विचारया ह्या पोंबुरपाच्या गांवांत तो जल्मला आनी आयज तांचोच मुकूळ आयज ह्या पालकाचेर केलोयता वेरे ताका कसली भुमिका आसा ह्या तियात्रांत ह्या तियात्रान म्हाका जे भाशेन म्हाका चडशा तियात्रांनी दितात म्हणजे हालींच्या दिसांनी पळयता हांव जेन्ना फादर सावियो ह्या तियात्रान नाचलेल्याक पाद्रीची भुमिका आसल्यार म्हाका दितात तर ह्याय तियात्रान बाब एडमंडान चिंतलें की पाद्रीचीच भुमिका विगाराची भुमिका म्हाका दिवन आनी ती हांवें स्विकारली आनी म्हाका ती बरी लागली धाकटी आसा पूण बरी आसा भुमिका सोडून तुमचे कितें दोन कांतारां गितां गायता हांव एक चौको जो इंटरॅक्शन आसा आनी एक सोलो हय चौकाचें नांव आसा दुबाव आनी सोलो आसा ATM वॉट इज ATM ते ताची सोजमणी मागीर मेळटली ATM नॅचरली ATM कार्ड आसता पळय ताचेर आटापलेले आसा हय सोलो जशे परी एक कला अकादेमी स्पर्धा घडोवन हाडटा तशेंच तियात्र अकादेमी तुमी तातूंत वांटेदार आसा तुमकां कशें दिसता की गांवचो एक पंगड येवन असो वांटो घेवचो असो तुमकां कितें ना ह्या आतां पंगडान पयशे आयल्यार सगळे एकाच गांवचे ना आनी अशें कांयच कला अकादेमीच्या रुल्सा प्रमाणे ना की तेच गांवचे आसूंक जाय म्हणून पूण एक पंगड आसा एक एस्टॅब्लीश पंगड आसा एक डायरेक्टर आसा आनी तो खुबशे गांवचेच टॅलंट पळय आसात तांकां एकठांय करून आनी थोडे आनी कोण घेवन तो हो पंगड उबो करता आनी तियात्र मुखार हाडटा हाचें हे भाशेन एक सोंपेपण न्ही कित्याक एका तियात्राक लागून एका खेरीत तियात्राक लागून तुका खूब मांडवळ करची पडटा आनी देस्पेजी खूब जाता कितें आतां तुका इनाम मेळल्यार पासून म्हाका दिसता आमचो पळय एडमंड बाबान डेस्पेज केला इतले दीस हांव पळयता ताका जेवण खाण आनी स्नॅक्स आनी आर्टिस्टांक हाड व्हर पावय आनी सगळें म्हळ्यार म्हाका दिसता ताका खुबूच देस्पेज जाला तरी पूण आमी सगळे प्रयत्न करतले आनी आमचे जे कलाकार आसात तांणी सगळ्यांनी भरपूर भर घेतलेलो आसा तूं सोटमानचो ना आमच्यो रिहर्सली सकाळीं स्टार्ट जाताल्यो 9 ते दनपारां 2-3 पासून मागीर एक 2 वरां गॅप आनी परतून 5 स्टार्ट ते रात 11 पासून हय आनी इतले आमी आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी गांवच्या आमच्या एडमंड बाबान सगळ्यांक एकठांय करून ह्यो भुमिका तांणी केल्यो कांतारां जे आतां गायतले तुमी आयकतल्यात तर भोर घेवन सगळ्यांनी काम केल्लें आसा तशे परी म्हणजे तुका विचारूंक जाय आसलें की जेन्ना एक गांवचो पंगड घडोवन हाडटा तर तुमी सांगलें की तुमी रिहर्सली तुमच्यो प्रॅक्टिसी एक सांगाताक करतले हो एकवट एक तुमकां मेवता असली नो एकवट हो एक सोयेक मेवता की नवे कलाकार आसात तांकांय कलाचो अनुभव मेवता आनी एक्टींग कशें करूंक जाय एक्टरा मदेकात येतोच तांकांय तांचो अनुभव कळटा बाबा आपूण ह्या पालकार कशें वागोवंक जाय आनी एक नवो संबंद रचून येता एक न्यू टीम वर्क कितें पळोवंक कशी जाल्यार एक्के घराणो कसो जाता तो आख्खो गरोबा कसो जाता बाय द टायम हे आतां तियात्र कोबार जावन आमी घरा येतोच म्हाका दिसता खूब तेंपाक एकामेकाचे इश्ट फुडल्या वर्सा मेळत ना मेळत पूण थोडी पयशिल्ले पासून येतात पळय ती पासून सामकी एक व्हेरी क्लोज फ्रेंड कशी जातात हय तर ह्या तियात्रान तुमकां इतली तुमी मेहनत केल्या तो तुमी सजमतात की तुमी ह्या पंगडांक रावपाक एक ग्रुपाक हे पावटी तुमकां जायते कशीक काडचे पडल्या तर हेजे वयर तुमचे तयारी कश्यो पडी जाले तुमी सांगलेले आसा आमी तयारी केली म्हणजे सगळ्यांनी आपापली भुमिका पयली देकोर केली आनी आमी आमचे डायरेक्शना प्रमाणे जे चलतात एक सीन आमी म्हाका दिसना कितल्यो पाटी केल्यात तो म्हाका सांगूंक जायना हो एका कलाकाराक
कसले एक्टींग करूंक जाय कितें करूंक जाय तेच परी कॉस्ट्यूम्स सेट्स हाचे वयर खूब भार घेतलेलो आसा लॉट ऑफ ट्रबल आनी हांव तुका सांगता की म्हज्या हिसपान हो पंगड आयज जो तियात्र दाखयता तो डेफिनेटली नॉट एक ग्रुपान रावतलो पूण वील फिचर अमांग द टॉप दॅट आय कॅन टेल यू. तर देव बरें करूं तुमकां आमकां तुमचो वेळ काडून दिलो म्हूण. तर हे जावन आसले आयच्या तियात्राचे मुखेल कलाकार तांणी पाद्रीपण हांव सजमना कितें पाद्री ताच्या खूब फावटी आमी पयल्या पालकाचे ताजे तोंडेच सांगलां. तर आयकोया ताचे कांतार कशेपणी तांणी तयारी केल्या आनी कितें आमकां वेरें कितें आमकां दाखोवंक सोदता तें. जोडलेली जोडांची गरज पडटो उपेगाक येवच्या एका उकडून ती सुगूर दवरता बँकांनी पुढचो 20 वरां बँका कोटीन उक्ती मेळच्या देखून ATM उगडल्यार एनी टायम मनी अकाउंट आसल्यारूच बँकान ATM काडटे मेळटा ताचो पीन कोड आसता 4 आंकड्यांनी नासतना कसलोच अकाउंट देवान आमकां दिला ताच्या ATMाचे हें काडपाक पळयनानी ATM बँकाचे डिपॉझीट आसो काडपाचे ते सोमतोच परत करपाचे ही ताची चालरी. ATM देवाचे डिपॉझीट आसा तितलें ताचे आनी तेच करून विथड्रॉ करपाचे. देर इज नो लिमीट. तर आमच्या संघाताक आसा एक नवे कलाकार ग्रेस मार्टिन्स. तर ताका आमी विचारया तेणें केन्ना सावन ह्या तियात्रान काम करूंक सुरवात केली ती. हांवें ह्या तियात्रान आतांच जॉयन जालां थोडे दिसा फाटल्यान आपोयलां. एडमन सरान म्हाका आपोवन काडला. एकदम खोशी जाली पयले फावट ह्या तियात्रान काम करता ते एकदम व्हड उपकार देवाचें की म्हाका चान्स दिलो येदे व्हडल्या स्टेजीर काम करपाक. तुवें केन्ना चिंतलेलें तुवें कला अकॅडमीन येवन भाग घेतले तियात्र स्पोर्ट्स ना केन्नाच चिंतूंक नासलें पूण आसलें एक सोपण की केन्ना हांव तियात्रान काम करतलें म्हूण. पूण आतां त्या दिसा एडमन म्हज्या फुडल्यान येवन म्हाका सांगलें हांव तुका एक रोल करूंक दिता. एकदम व्हड खुशालकाय भोगली म्हज्या जिवितान की ताणें म्हाका हो भाग दिलो म्हूण. तर तूं कसली भुमिका करता तियात्रान कितें तुका आसा कसली? हांव एक कॉमेडियनाचे भुमिका करता की जो म्हजें आनी एक कॉमेडियन आहा म्हाका आमी लोकांक हांसोवंक प्रयत्न करतले आनी चड. तर तूं तुज्या जिवितान कितें करता शिकता कितें करता? हांव म्हज्या हांव एक 3rd इयर स्टुडंट TY BA शिकता BA करता आनी सेंट झेवियर्स कॉलेजान शिकता. तर हे जावन आसलें एक पयलेच फावटी ह्या पालकाचेर आयला आनी पळोवया ताणें कशे बरी तयारी केल्या लोकांक हांसोवपाची. तर जशे परी बाबा एडमनान सांगलां की तातूंत नवी कलाकारांय आसा पोमुरकाची गांवची. तर पळोवया बरें. थँक्यू.
shouting. Any problem? अगं बाय क्लासिसाची वॉकळ आणि ताजो बापू आयलो नको बाय अशें तर फ्रांसीस बाबान वॉकल केल्या ना गो बाय बेश्टेच कितें उलयता आनी आमचे चायनीज बायक खंय तर किना बाय दोतोरागेर गेला आनी कॉलेज सुद्दाच डायरेक्ट घरा येतले कितें गे मान दोतोरागेर एकलेच गेला म्हाका कोण सांगलेलें जाल्यार हांवें बारबर वचपाचें म्हाकाय दोतोराक मेळोंक जाय आहलें तुका कितें जालां गो किना दोळ्यांनी दिसती पडना वखदां पडपाचें आसा गो ना रे बाय दोळ्यांचे थोडी माहिती घेवंक जाय आहली तुमी जाणो एकलो चेडो म्हाका सदांच सांवयता बारीक दोळ्यांचे दोतोराक विचारूंक जाय आहलें हे दोळे मोट्टे करून नाकात जाल्यार कोण गो बाय तो कसो येतो बेले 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 कोणता पळयतो लुडबो खंयचो बाय तुझा तुका पेज मारल्या भितर यो अगो बाय कितें आसा गो बाय बाय हाऱ्याचो हा तोराचो हा भितर तरी यो चल बाबा किना तू इल्टाची येताय गो पेज नाका गे मान हांव फकत चाव म्याव सूपच खाता आबा आजोतीना बारीक दोलेशा हाना आशा आनी आज सुद्धा शकलो जाव शकता मुगो भाजीगा लावता तुका अरे तू म्हाका बारीक करायचे म्हण नाका राग आला जाल्यार फोडून उडयतले किते दोळे कोणाशे तुझे अरे तुझे पाजून म्हाका कित्याक सोदतालो आजो तूच म्हणटाले न्हू तो एप्लिकेशन घेवन येता म्हूण चिंतून दवरला पळय गो तूं नाच कुदो बाजील आनी तोंडा तूं येतलें ठाण्णा काय मागीर तूं लागल जायना काय विसरलेले नेता घरा लागीं बरोवन दवरला आतां वचून दिवं टेनिस बायक मेळोंक येलेले दोतोराचो नंबर घेवपाक तूं सांगताय न्हू म्हजे तर हॉटेल तापलेलें आसा म्हणून आजो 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 तुका हांवें सांगला तुजो तूं त्या दोतोरागेर फकत हांव शकतलो तुजें प्रॉब्लम परत जाता शंबलाच्या कसलो प्रॉब्लेम तुझ्या बालीक दोल्याशो तू घेना ताया हांवें शकलो अरेंजमेंट केला अरेंजमेंट आनी कसलो तुका मोठ्या दोले घालपाच्यो मोठे दोळे कोणाचे शुन्याचे हांवें तुका अरेंजमेंट केलो हांवें कॉलेजो कसलो ग कसलो तू पेले वेले कोत्ताय न्हू रे ताका लागून सुण्याच्या जिगरेचो आजो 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 पोटोना दिलेली मुदत तू सारकेच लागत जाली मुगो स्टॉल तो हांगा लावची न्ही पालिका लावता तुजें एप्लिकेशन घेवन यो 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 तू फुडें वच आनी घरा एप्लिकेशन घेवन येता बोले बोले लोकलेच यो रोखडेच हाड खंयचे लावता तुका तो आमच्या सांगाताक आसा आजच्या तियात्राचो बरोयणार बाब एडमंड वाज तर आमी ताका पयले सुवातेर विचारया ते वेरे सावय वेरे वो कसले वेरे ते कितें आमकां तो वेऱ्याचे वयर बरयला ते हे वेरे जे हांवें ही पाट दाखोवंक वयता तुमच्या मुखार एक नवीशी कॉन्सेप्ट काडली म्हणजे बायलेन नेच आयडिया दिली तेणें म्हाका की हे फावट आमी एक तियात्र दाखोवया
जे कला ओ जे आमचे काम आमचो धंदो जे आमच्या गोंयांत आसा कुमरांचो तो हे पळगी जे चालू आसा जी आमची जाणटी करीत आसा हे फुडें करीत ना करीत आनी कोण उरोंक ना करपाचो सो मागीर बायल म्हाका आयडिया दिली तर आमी हेजेर करया म्हणटात सो वेरे मिन्स एक डायरेक्शन आमच्या जिविताचें वेरे जे व्हड्याक एक वेरें आसता व्हडल्यान तें जाय थंय आपणे वेरे व्हडे फुडें वतात तो वेरे म्हणजे एक एकल्या मनशाची वेरे म्हजे जिणेची म्हजे जिविताचें ते कशें डायरेक्शन तुमी पळयात तियात गेले पाडें वाजोड दाखयलेलो आहले वयर तें तुका विचारूंक जाय आसलें तुजें सगळेंच वेरे वाजोड हेजेरूच आपलेलें आसा तुजें कशें हें तुजें तीन आमी ऑलमोस्ट 3 दाखयले एक गेले वर्सा वाजोड दाखयलो मागीर आमी गेले पाड ज्यो रोजाचो तियात रिक्रिएट करून वीजवास म्हणून दाखयलो आनी हो आमचो तिसरो तियात वेरे अशें कांय ना वावजोडान वियान कॉमर्स केलें वावजोड मदींच एक नीज कॉन्सेप्ट येयलो म्हाज्या मनान वावजोड लोकांक कन्फ्यूज जालें वावजोडाची स्टोरी कितें काय म्हणून बट तियात पयलो सगळ्यांनी एप्रिशिएट केलें सो आमी तें कंटिन्यू केलें दिसता लागपाक तशें कांय ना बट वी आर हॉपिंग हे पार्ट पूण वी आर गोइंग टू बी ट्रायंग टू बी चडशें तुमच्या नेचराचेरूच अशें तपलेलें आसा तुमचें हय आनी गेले पावटी आमी जे आमचे पोंवरपा गांवांत फिशींग कम्युनिटी म्हणजे आमचो एक फिशींग गांव कसो सो आमी गेले पावटी तेजेर बरयल्ली सो फिशींग कशें त्रास जे आमचे भुरगे तरणाटे कशें हे पावट आमी दुसरोच कॉन्सेप्ट घेतला म्हणजे जे आनीक आमचो धंदो हुमराचो जो आतां तुका खबर आसा आमकां खबर आसा फुडले काल आमी ते तोवले बुडकले कांय पळोवपाचें ना सो आमी डिसायड केलें बाबा तेजेर कॉन्सेप्ट करुया म्हणून सो वी पळयला तुमी कॉन्सेप्ट दिला ताका तो तुमचें कितें चिंतप आयलें ते तुमी अशें बारीकसाणेन कितें पळयलें ते हय आमच्या फेब्रुवारी 2 पोंबुरपा फेस्त जाता आनी आमचे जाणटेल्याच थिंगा ते सगळे बुडकुले बसता म्हाका जायते बडी हयच विश आहली ते बुडकुले ते कितले त्रास करून काडटा कशें कशें तांकां शेप दिता म्हणून ही म्हाजी चड करून आयडिया आहली एडमन तो धंदो तूं घे ते कशीं बुडकुल्यांचें कोत्ता आनी आतां ते मागीर मागीर घोडे करिना जायत आनी आमच्या लागशिल्ल्याच गांवांत ते सुकूर थिंगा ते कोत्ता म्हणून तर हे कॉन्सेप्टान तुमी जशें पळय सांगलें आमकां तर तुमी कितें एक्टरांक कशें तुमी चूज करताय तुमचे एक्टराचेर पळोवन तुमी बरयला एक्टर बरयलो आसतना पयलेच म्हजे गांवचे भुरगे आहले कांय कारणाक लागून ते पावोंक ना येवंक ना गेले पावटीचे सेट जे आहले पण ना ते सेट आमकां कामान बिजी उरले दुसरे कामान बिजी उरले सो हांव गांवान मेर्शेचो काजार जालो पोंबुरपा सो म्हाजें जे कास्ट आहा ऑलमोस्ट यू कॅन से सगळे बेस्ड फ्रॉम मेर्शेज मेर्शेकार आहा मेन रोल करता मेर्शेचो आग्नेल आहा शहरांचो बट हांव मेर्शेच्या ग्रुपाचो मागीर ऑलमोस्ट सगळे आनी आमचे शहरांचे भुरगे आहा ते कोण आमचो एडी आहा पेडणे सावन येता डायन आहा वास्को सावन येता सो ऑल ओवर गोवा आमचे सगळे आसा सो हें कशें कास्ट कशें कांय ना मेन हांबे म्हणटा ते ज्योरोस आग्नेल पॉल जशें पळय आमकां जोरोजान आतांच सांगलें की तुमी SI करपाक खूब त्रास काडले खूब मेहनत घेतली तर तुमकां कशें टायम सूट जाताले तुमचे सगळे एक्टरांक कांय ना आमी सगळे वर्किंग कोण अशें कांय ना आग्नेल खंयच्यानी टायम मेळतो हय आमी सद्दां सांजे 7 मेळटा 7 ते 10 7 ते 10 करून मात आमी लाक्की म्हणपाचें आमकां पावस पडलो आनी ती पोस्टपोन जालो 7 दीस टायम मेळ्ळो 30 तारखेक 7 दीस टायम मेळ्ळो आनी हे 7 दिसांनी आमकां 7 दीस हॉलिडे मेळ्ळ्यो कंटिन्युअस गांधी जयंती सान काल पासून सो फूल डे भुरग्यांनी सकाळीं 9 कमी जाताले रातचे 9 खावपाक जाय 12 hours कंटिन्युअस रिगरस प्रॅक्टीस आनी इट वॉज ट्रेमेंडस डायरेक्ट आनी चड जालें बट इट वॉज एवरी वन स्टार्ट काल आमी रिहर्सल कालूच केले आमी फायनल रिहर्सल विथ बॅकग्रावंड म्युजीक हॉपिंग टू प्रेझेंट द बेस्ट तुमचें कितें म्हणणें आसा कशें करी तुमची तयारी तुमची तयारी कशी जाली हांव चडशी हेल्प करूंक ना आतां पूण हांवें मातशी स्टोरी सांगूनच म्हाजें सायड काबार केल्या तुमी एक्टिंगूय करता ना हांव फकत एक कांतार म्हणटा आमच्या पोंबुरपा गांवचे सगळ्यां बरोबर जोरीच्या वयर आमच्या गांवा वयर तर ही जावन आसली आयच्या तियात्राची बरोवणारे डायरेक्टर ह्या तियात्राची वेरे जे आयज आमच्या मुखार दवरता कुंबुरपाचो पंगड तर पळोवया कशें पळय ताणें आनी कितें आमकां संदेश दिवंक सोदता तें तर पळयत रावात इन गोवा जे तुमच्या मुखार दवरता सगळ्या तियात्रांचे रिव्यूज जे दाखयता 3 आनी तशेंच रातच्या 10:30 वरांचेर
आतां आमच्या सांगाताक आसा वेरे ह्या तियात्रांतले आमी जाणा पोंगोट पोमुरपाचे सान आयला ताचो गांवचो सरपंच आमच्या सांगाताक आसा तो ताका आमी विचारया पयले सुवातेर तो ह्या तियात्राक कशें आनी कित्याक लागून आयला. पयलीं पासून म्हाका एक्टींग करपाची खूब आवड आसा आनी गांवच्या नाटकांनी बीन आमी खूब फावटी एक्टींग करता. गेल्या वर्सा पेंदी फ्रांसान तियात्र केल्लो तातूंतय हांवें पार्ट घेतलेलो आनी हे फावटी आमचे सगळे गांवचे तरणाटे गांव भाव आनी भयणीक हो तियात्र करता म्हणून म्हाका एडमिनान सांगलें आनी ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केलो की बारीकसो रोल आसा तूं करतलो काय म्हणून. म्हाका खूब खोशी जाता आमच्या गांवच्या भावा भयणां वांगडा हो तियात्र करपाक. तर तुमची कसली भुमिका आसा तुमकां कसली हितून हांव एक दोतोराची भुमिका करता. दोळ्यांचो दोतोर आसा ताची भुमिका करता. तूं सरपंच आसा आनी दोतोरूय जाला तर तुमकां कितें दिसता हाजे वयर कितें तियात्राचो कॉन्सेप्ट बरो आसा. चड करून जो आमचो पळय आदलो जाणट्याचो जो धंदो आसा तेजे कडेन शेतां म्हणनाका जावं मडक्यो करपाचें म्हणनाका बाकीचे हेर धंदे आसा तेजेर आयज तरणाटे खंय तरी पयस वयता. तो धंदो फुडें व्हरपाक सोदिना कित्याक ह्या सगळ्या धंद्यांनी कॉस्ट खूब आसा आनी फास्ट पयशे अशें ना. पूण ही आमच्या जाणट्याची गिरेस्तकाय ती गिरेस्तकाय आमी फुडें कशें व्हरप ही आमी तियात्रा वरवीं एक लोकांक मॅसेज दिवंक सोदता. ओके जशें परी म्हाका तुका विचारूं तुवें गांवचो वडील कसो तर तुमकां कशें दिसता की हो प्रोजेक्ट जो तुमी आयज हाडला जो बुडकुले हें करपाचें हाजेर तुमचो सरपंच जावन तुमच्या पंचायतीची कशें तुमकां तांचो आदार आसा. आतां आमच्या गांवान हो धंदो करपी अशें कोण ना. चडशे आसा ते सगळे आमचे कोस्टल लायन जे आसा पळय ते सगळे फिशरमॅन आसा. पूण ह्या हितून नेये सुद्दां कोण जर भितर सरत जाल्यार आयज गोवोरमेंट ताका खूब तेंको दिता कित्याक तातूंत सबसिडी आसा आनी हो एक म्हणल्यार एक आर्ट म्हणून कोणी तरी पळोवपाचें एक तो चिखलाचो धंदो जावं मडकी करपाचो धंदो म्हणून अशें पळोवप न्हू. कित्याक आयज ताका हितून हँडीक्राफ्ट म्हणनाका जावं हेराय पावण्याचेर कितलोसोच स्कोप आसा. स्टेट लेवलाचेर म्हणनाका एक्झिबिशनान म्हणनाका आनी आयज बरें ताका मोल मेळटा की पयलींच्या भशेन जे आसताले पळय ते बुडकुल्यांक आनी आमच्या आणयांक पळय हे आसले पळय तो कॉन्सेप्ट ना. आतां टोटली तो कॉन्सेप्ट डायवर्ट जावन आतां एक नया कॉन्सेप्टा कडेन वयता एन्ड इट इज एन फॉर्म ऑफ आर्ट एन्ड आर्टिजन इज इक्वली रिस्पेक्टेड एज कम्पेर्ड टू अदर प्रोफेशन्स. तर हे जावन आसले आयच्या तियात्रान दोतोराचें काम करतात तांचो गांवचो सरपंच. तर पळया ताणें कशे परी तयारी केल्या आनी तशे परी ताणें सांगलां की हो धंदो जसो परी मातयेचो बुडकुले अशे मूर्त्यो करपाचो तांकां सरकारानूय खूब आदार दिता आनी आदारूय दिता. तर पोमुरपाच्या गांवच्या भुरग्यांक भिवपाची गरज ना की हाजेर तांचो सदांच तुमकां तांचो आदार आसतलो असोच मता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें कर. देव बरें कर. बाबा हात मारून घे नका. तू बरो जातो. तू बरो जातो बाबा. तू बरो जातो. वेरे ह्या तियात्राचे मुखेल कलाकार आमच्या सांगाताक आसा बाय युवेंडा. तर आमी ताका विचारया कसली भुमिका ताची ह्या तियात्रांत. हांव ह्या गोरेब्यांतलें चेडूं कहें रोल करता पुअर फॅमिलीचें. तर तुमी ह्या तियात्रांत केन्ना सावन नाचपाक सुरवात. हांवें दोनदां एक्टींग केलां कला अकॅडमीन फॉर कॉम्पिटिशन लास्ट इयर आनी पयलेंय हाल्लें हांव इन 2009 आय थिंक सो. तर तुमकां कशें दिसता तियात्रान एक्टींग करपाक. खूब बरें फिलींग दिसता लायक नेवर एक्सेप्टेड डॅट आमकां कला अकॅडमीन परफॉर्म करपाक मेवतलें म्हणून आनी
हेंच हांव सगल्यांक सांगूंक सोदता की तुमकां तो चान्स मेळत जाल्यार तुमी एक्टींग करात म्हण कला अकॅडमीच्या स्टेजीर. सो तुमची तयारी कशी जाली तियात्रान? तुमचे एक रोल आसा गरीब हेजे, सो तुमी ते कॅरेक्टरान वयचें पडटा, तो तुमकां कशें बरें डायरेक्टर दिला? डायरेक्टर आपूण दाखयतालो आनी लायक ते इमोशन्स घालपाक लायक आपले कितें सगळी मेहनत करून आपले इमोशन्स ते एकठांय करून आपला रोल करचो पडटा. जशें परी आमी तुमकां पयलें जायते पळय तुमी नाचपाचे हितून आसले, तुमकां ही कला आनी तुमच्या प्रोफेशनल लायफान कशें परी एडजस्टमेंट जालें? एज हांव DED करता म्हाका कला एक्टिंगूय खूब कराक पडटा, कित्याक एज अ टीचर आमकां वॉयस मॉड्युलेशन एक्सप्रेशन सगळें करचें पडटा. सो म्हाका एक्टींग हेल्पफूल आहा खूब, कित्याक इन एक्टींग ऑल्सो यू हॅव टू डू वॉयस मॉड्युलेशन, फेशियल एक्सप्रेशन एवरीथींग. सो ते म्हाका टिचींग लायफानूय उपकाराक पडटा. तर ही जावन आसली आयची कलाकार जे तियात्रान भाग घेता. पळोवया कश्यो पडी तांणी तयारी केल्या आनी कितें आमकां आनी कसलो संदेश ती आमकां दिवंक सोदता ते. पळयत रावात इन गोवा जे तुमच्या मुखार दवरता सगळे तियात्राचे रिव्यूज 3 तशेंच 10:30 वरांचेर. कसो आसाय तूं? हांव बरो आसा. तूं कशें आसाय? हांव आसा बरें. डॉक्टरान कितें सांगूंक धाडला? ना. जेनीस तुझ्या घरच्यांची ओळख करून दी न्ही. ओके 1 मिनिट. ओके ओके. माय वेर यू गोइंग? शॉन हो जावन आसा म्हजो शापाय आनी हो म्हजो बाय आनी म्हजो एकलोच बाब फ्रांसीस आनी हांव ताजे माय आनी हो जावन आसा शॉन. चेडो. तुमी उलयात हा तुमकां कितें पियो घेवन येता? नाका आंटी, म्हाका बेगीन वचूंक जाय, उशीर जाता. आनी ती एक्चुली हांव तुमच्या सगळ्या लागीं कितें उलोवंक आयलो. बाबा कितें सांगूंक सोदता बेगीन सांग न्हय. अंकल, हांव डॉक्टर फेर्नांडीसाचो एकलोच चेडो. पळय हांव एक IT इंजिनियर. बेंगलोर शहरांत एका व्हडल्या कंपनींत काम करता. तसोच हांव वेल सेटल आसा. ताकाच लागून अंकल हांव जेनिसाचो हात मारून आयलो. जेनिसा लागीं काजार जावपाक म्हाका चड खोशी आसा. तर आमच्या संघात आसा आनी एक कलाकार नारायणच्या पेंडेकार. तर ताका आमी विचारया ह्या तियात्रान ताची कसली भुमिका आसा आनी कशें पडी ताणें तयारी केली. खरें म्हटल्यार एडमंड वाज हाणें पोरूं म्हाका तियात्रान संदी दिली नाचपाची आनी ते संदीचें म्हाज्या परीन हांवें 100% दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी तातूंत म्हाका यशूय आयलें. म्हाका एक्टिंगाची सर्टिफिकेटूय मेळ्ळी. हांव ताका लागून एडमंडाचे चड उपकार मानता. म्हाका तशें नाटकान काम करपाचें संवय आसल्या कारणान व्हडलें जावंक ना, पूण हे फावटी म्हाका ते स्क्रिप्टी आसा तसो म्हाका एक ल्हानसो रोल मेळ्ळो आसा. पूण तो रोलाकूय हांव म्हज्या परीन जाता तशें हांव ताका 100% दिवपाचो प्रयत्न करतलो आनी जें कितें दितलो तो लोक सांगतलो. जशें परी तुमी आतां सांगलें नाटकानूय तुमी भाग घेतात आनी तियात्रान. तुमकां कितें हातूंत मदें हें दिसता फरक नाटकान आनी तियात्रान? नाटकान आनी तियात्रान एक्टींग करतलो जाल्यार एक हें तीच आसता, पूण तियात्राची आनी नाटकाची एक बाजू सेपरेट आसता. नाटकान एक वेगळें हें आसता. आयज तरी पूण ते तियात्रांनी तशेंच नाटकाचें हें येवपाक लागलां. आदीं जे तियात्र जाय ते तियात्राचें आतां खंय तरी मॉडिफिकेशन जावन आयज नाटक आनी तियात्र एक कसो दिसपाक लागला. आनी आमी आतां जायते स्पर्धेक तियात्र पळयल्यार तो दर्जो उंच पावण्यार पावला तियात्राचो. ताका लागून
नाटक आनी हें म्हणून खंय तरी तियात्र वयल्या पोंडार पावत येयला आनी म्हाका खूब खोशी भोगता की आयज आमचे गोंयांत अशे तियात्रीस आसात जे तियात्र सादर करून लोकांक आपली कला सादर करून दाखयल्या आनी उंचा वयल्या पावंड्यार व्हरून दवरला. तर हे जावन आसले आजचे तियात्राचे कलाकार. जशे पटी ताणें सांगलें आतां नाटकांनूय तियात्राचे भाशेनच जावंक सुरवात जाता. तर पळोवया कशे पटी ताणें ताजो आपलो वावर हो आमकां दाखोवंक सोदता आनी पळोवया बरें. शापाय ओ शापाय बाय केन्ना म्हूण येतली रे ती? येदो व्हडलो जागो म्हज्यान एकट्यानूच लिफ्ट करूं येता. अगो बाय कितें जालें? मातशें काम केल्यार सळून मारलं पेणान आयलें गो बाय. बेगान येवंक ना रे शापाय, पूण एकलेंच काम करून बेजार येता. सान मारूंक जाय, पोसकोटे फुडो लावंक जाय. शाकीब भाई, ओ शाकीब भाई, आयशा बेगीनूच आयला. कित्याक रे? कितें साहेब काम बा कितें दवरपाचें आसा जाल्यार. बोले केले बेगीनूच आयलो पळय तो येले बेगेची पोती बी वर्सान घालून हाडूंक ना मले. अरे ना रे शाकीब भाई, ती पोती मले पादी घालाची, भाशाला घालपाची. आयज आनी भाजाला पुजूंक जाताले. कित्याक रे? आयज आनी बायचो बड्डे मुले. हा सोमतो पादी घाला पयलोच लाडून हांगाच जेवपाक आयला. बोले केले बोले केले बोले केले. गेले त्यानीच बाय तिचो ना मुले नांव कितेले? ती सकाळी दोतोरागेर गेली बाबा. चल येवची जाली बाबा. तर आमच्या संघाताक आसा आमचे MLA जे कोमरपाचे गांवचे. तांकां आमी विचारया ह्या तियात्रात तो आयज आयला कितें अशें पळोवंक तो आयला आनी कशें ताका दिसता तांचे आयज पोंगोळे परफॉर्मन्स. आयज आमचे कंदिलेरिया आर्ट एंड कल्चर एसोसिएशन हे सद्यान तियात्र घडोवन हाडलेलो आसा आनी तेजे तियात्राचें नांव जावन आसा वेरें. एन आमचो डायरेक्टर बाब एडमंड वाज ताणें हो तियात्र आयज सगळ्यांक आमचे लोकांक घेवन आमचे पोरमुफे लोकांक घेवन आयज आमी कॉम्पिटिशनाक आयज आमी पार्टिसिपेट करतले. हो आमचे सेकंड इयर आनी हांव सगल्यांक आमच्या डायरेक्टराक आनी सगळे बाकीचे आमचे आयज तियात्रान एक्टींग करता पळय हांव तांकां ऑल द व्हेरी बेस्ट म्हणटा. आनी म्हाका खूब खात्री आसा, खूब विश्वास आसा, कॉन्फिडन्स आसा ते हे कॉम्पिटिशनाक ते जिखून येतले आनी वील टेक द प्लेस ऑफ नंबर 1. सो ते म्हजे फूल सपोर्ट आसा तांकां आनी आय विश देम ऑल द व्हेरी बेस्ट इन दीस कॉम्पिटिशन एंड ऑल्सो इन द फ्युचर. सर जशे परेन आमी तुमकां एक विचारूंक जाय की तियात्रान सदांच एक बरो संदेश येता. लोक पळयणार जरी जावं पॉलिटिकल जावं कसलोय वावर दोंगर हाचे वयर आमकां संदेश दिता. तर हाजो संदेश जो पालकाचे दिता हाचेर कलाकारांचे तुमी एज ए पॉलिटिशियन तुमकां कितलो फरक पडटा हेजेर? हो तियात्र ताजो संदेश आसा आनी एक उदाहरण आमच्या सगळ्या लोकांक आमचे गोंयांक आनी आमचे देशाक की एक वेरे म्हणजे एक डायरेक्शन. इट्स अ डायरेक्शन एंड डायरेक्शन जावन आसा की आमच्या लायफान जावं पॉलिटिशियन जावं बिजनस जावं आमचे घरान आनी जावं कित्यानूय आमकां एक बरें डायरेक्शन तो आसा जाल्यार आमचें बरें फुडार जावंक शकता. एक आयज काल चड गरज आसा की आयज सगल्यांक गमन आसता की आयज हें डायरेक्शन आमचे भुरग्यांक आमकां आमचें सूख आमचें हॅपिनस आनी आमचें करप्शना बद्दल ते आमी झिरो लेवलचेर हाडपाचे एंड सगळे आमचे कॉमन मॅनाक आमच्या सामान्य लोकांक एक बरी एक एग्जाम्पल जे तियात्रान दिवचे लोकांक आनी आमी ते फॉलो करपाचे चड गरज आसा. जशे परी आमी जाणा फाटीं कांय दिसा म्हयन्या फाटीं कंट्रोवर्सी जाल्ली की तियात्रिस्तांक अशें कांतारां करूंक दिवची न्हय ना म्हूण तेणी पॉलिटिकल कांय म्हणचें न्हय. तुमकां हाजेर कितें दिसता? हाजेर ना ताजे बद्दल पळय आयज आमी तियात्र खूब तियात्र भुरग्यांसून तियात्र पळयता पूण मुझे एक म्हणप की पर्सनल अटॅक्स करपाची गरज ना. यू कॅन ओवरऑल गिव एन एग्जाम्पल वीच वील बेनिफीट द पीपल ऑफ गोवा एंड गिवींग पर्सनल अटॅक्स इज नॉट प्रॉपर. केलें म्हण कांय ना, फाल्यां म्हणजे कोणाक तो पर्सनल अटॅक केले आनी नथींग टू वरी म्हणजे तर कांय ना, तर कांय वायट बरें करूंक ना, कितें वायट करूंक ना. सो देर इज नो रिजन. सो that is the depends the individual thing, but making personal attack should not be. Good critics yes, but bad critics and unnecessarily which is unnecessarily affects somebody should not be done, and wrong message should not be sent to the society.
to the Goan society and to the people of this country. तर हे जावन असले MLA बाब ग्लॅन टिकलो आल्दोन ते कॉन्स्टिट्युएन्सी जशें पणी ताणें सांगलां की आयज हो तियात्राक मुद्दम तेंको दिवंक आयला आनी पळोवंक तांचो वाव कशें पणी तांणी दवरला वेरें तर पळयत रावया वेरें. वचोन हांवें जायत्या भुरग्यांक व्हेले करून व्हडले करून काळजार जावन गेले तशें जाणटी म्हाकाय व्हरोंक जाता जाल्यार